नमस्कार. आयज आसा आमी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा आनी सांताक्रूज विलेज पंचायत सांताक्रूज हांगसर आसा आनी तुमी पळयतात हांगसर कचरो जो आसा हो लोक कशा प्रमाणान हांगसर ओडून वयतात. आनी तुमी पळयतात हांगसर एक सायकल आसा आनी सायकलीचेर सुद्दां एक बोर्ड लायल्लो आसा हांगसर कचरो उडोवपाचो ना म्हणून रोड सायडीन. आनी अशें बरयल्लें आसा एक बोर्डाचेर अशें बरयल्लें आसा की हांगसर CCTV कॅमेरा आसा म्हणून. आनी तेजेर फायनय बरयल्ली आसा. जर तरी कोणी सापडटा जाल्यार तेका 5,000 फायन पडटली हेवूय तेजेर बरयल्लें आसा. तर तुमी वाचूंक शकता. लोक तरी आसतना हांगसर कचरो जो आसा हो उडयत आसात. आतां हितून भितर कंट्रोल कसो येतलो? कंट्रोल येतलो जाल्यार हांगसर डस्टबीन दवरपाची गरज आसा, जेणे करून लोक कचरो जो आसा हो डस्टबिनान घालून तो बरो सिस्टमॅटीक दवरतले. आनी जो हांगसर एक बोर्ड लायल्लो आसा त्या बोर्डाचेर अशें बरयल्लें आसा की CCTV कॅमेरा आसा म्हणून. तो CCTV कॅमेरा काय हांगसर खंयच दिसून येना, जेणे करून हांगसर जे लोक जी गार्बेज उडयतात हे सापडटले जाल्यार CCTV कॅमेरा आसपा जाय आसलो तो खंयच ना. पूण ह्या बोर्डाचेर बरयल्लें आसा की CCTV कॅमेरा आसा म्हणून आनी 5,000 फायनय पडटली हेवूय तेजेर बरयल्लें आसा. पूण CCTV कॅमेरा खंयच दिसना. आनी हे जावन आसा विलेज पंचायत ऑफ सांताक्रूज. सो हांगसर जर कंट्रोलान येतलें जाल्यार हांगसर डस्टबीन दवरपाची गरज आसा, जेणे करून लोक कचरो जो आसा हे उडोवन वयचे नात. सो हांगसर एक दुर्गंधी पसरलेली आसा आनी दुर्गंधी अशी आसा तितून भितर जेवण वेस्ट जेवण जावं वेस्ट मटेरियल जें आसतलें तें सगळें हांगसर कागदां म्हण सुको कचरो ओलो कचरो सगळें मिक्स हांगसर उडोवपाक लागलेले आसा. सो विलेज पंचायत सांताक्रूज हेणी मातशें हेजेर लक्ष घालून हांगा कितें तरी उपाय योजना काडून जेणे करून लोक कचरो उडयना तशें हांगसर करून घेवपाक जाय. आनी पळोवपाक सगळे कडेन कचरोच कचरो दिसता. तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो न्यूज सांताक्रूज सान.